नमस्कार. तुमकां जर विचारलें की आमच्या गोंयांत ट्युरिस्ट कित्याक येता असो जर प्रश्न केलो जाल्यार तुमच्या तोंडान कांय जाप आसतल्यो. तो म्हळ्यार एक म्हळ्यार बीच आनी बिचार जावपी वेगवेगळे फेस्टिवल्स हाज्या खातीर ट्युरिस्ट येता. पूण आनी एक जे सगळ्यांक खबर आसा की आमच्या गोंयांत ट्युरिस्ट येता ते आमच्या गोंयची देवळां पळोवपा खातीर आनी सैमान नटिल्लें हें गोंय पळोवपा खातीर. सद्याक हांव एका अशाच देवळा बद्दल तुमच्या वांगडा गजाल करपाचो आसा, तें म्हळ्यार बाबरेश्वर टेंपल कलंगूट हांगासर. बाबरेश्वर देवूळ जें आसा ताची एक खासियत आसा आनी ताची जात्रा 28 फेब्रुवारीक आसा. ताची खासियत म्हळ्यार हांगासर बनाना फेस्टिवल अशें म्हणटा, इंटरनॅशनली फेमस आसा बनाना फेस्टिवल म्हणून, कारण हांगासर केळीचे घड एक अर्पण केले वता देवाक मागण्यो पुराय जाल्या उपरांत. आनी अशें म्हाका दिसता कितलेशेच हजारांनी घड हांगासर हाडटात आनी ते माठोळेक अशे बांदतात. अशा ह्या एका वेगळ्या देवळाची जात्रा 28 तारखेक आसा आनी ताचे बद्दल चड जाणा घेवपा खातीर हांव सद्याक कलंगूट बाबरेश्वर देवस्थाना कडेन पावला आनी देवस्थानाचे कांय लोकां कडेन आमी उलयतलेत. तशेंच आमचे कलंगूटचे एक डायनमीक MLA ते म्हळ्यार मायकल लोबो हांचे कडेन सुद्दां आमी उलयतले. सो हे देवळाची पुराय म्हायती आमी जाणा घेवया कितें कितें आसा ती. गोंयच्या नकाशाचेर सगळ्यात सुंदर प्रदेश म्हळ्यार कलंगूट आनी हांगासरले बिचीस तर सारके फेमसूच आसा, सगळ्यांक खबरूच आसतले. आनी तातले तातूर ह्या प्रदेशांतली सोबीतकाय वाडोवपी एक खंयची गजाल ती म्हळ्यार देवळां हांगासरली. आनी ह्याच प्रदेशांतले एक खासा देवूळ म्हळ्यार बाबरेश्वर देवस्थान हाची जात्रा 28 तारखेक आसा आनी हांचो आशिर्वाद पुराय कलंगूटचेर आसता. आनी ह्या देवळा बाबतींत आनी तांचो आशिर्वाद कसो कितें लोकांचेर आसता आनी हाचे बद्दल चड उलोवपा खातीर आमच्या वांगडा मायकल सर आसा. सर नमस्कार, येवकार. नमस्कार सर, जात्रेच्या निमतान तुमचे विशीज लोकां खातीर. देव बाबरेश्वराची जात्रा 28 तारीख आनी कलंगूट कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या सगळ्या लोकांक आनी चड करून कलंगूटच्या लोकांक हांव शुभेच्छा दिता जात्रेची. आनी शुभेच्छा दितना देव बाबरेश्वरान जे ह्या वर्सा लोकांचेर आशिर्वाद घातलो, तेंच्या धंद्यांचेर आशिर्वाद घातलो. खुबशे फॉरेन ट्युरिस्ट कमी जाले, पूण तरी आसतना इंडियन ट्युरिस्ट येवन आमच्या जे लोक जे हांव जे शेतकार, वॉटर स्पोर्ट्सवाले, टॅक्सीवाले, टू व्हिलर भाड्याक दिवपीवाले, शॉपकिपर आनी रेस्टॉरंटवाले सगळे लोकांचेर देव बाबरेश्वराचो आशिर्वाद ह्या वर्सा आसलो. आनी तेच्या आशिर्वादानूच हो बरो सिजन जाल्लो आहा. आनी लोकांक हांव शुभेच्छा दितना इतलेंच म्हणूंक सोदता की एवरी इयर ह्या जात्रेक लोक वाडत आसा. आनी ह्या वर्सा म्हाका दिसता की सगळे गोंयचे लोक ह्या स्थानाचेर येतले, पवित्र जाग्याचेर येतले. नॉट ओन्ली इन बिजनस सर, बाकीचे सुद्दां खुबशी भावार्थ आसा ह्या देवाचेर. ताचे बद्दल थोडें कितें सांगूं शकता? म्हळ्यार तुमी जशें म्हणलें की वर्सान वर्स आमी 2 वर्सां पयलीं हांगासर आयिल्ले तेन्ना जी संख्या आशिल्ली म्हाका दिसता गेल्या वर्सा तेच्याकून चड आयिल्ले. सो ह्या वर्सा म्हाका दिसता एक्सपेक्ट तुमी चड करता आसतले, कारण पुराय गोंयचे लोक हांगासर येवपाक सोदतात आनी हांगासरले भावार्थ चड वाडत चल्ला. ताचे बद्दल देव बाबरेश्वराची जात्रा जेन्ना जाता, आमचे कलंगूटचे लोक सगळे जे आहा, कलंगूट भागांतले लोक, क्रिस्तांव, हिंदू, मुस्लीम हे सगळे लोक ह्या देवस्थानान येता. बाबरो देव म्हणजे फामाद. बाबऱ्या कडेन वचप म्हणजे लोक सगळे आपले कितें आपल्याच्या कुटुंबाचेर, आपल्या घराचेर कितें वायट येयला जाल्यार थिंगा वचून सांगणे करता आनी ते जे कितें वायट कितें आहा तितलें पयस जाता थिंगा ऑटोमॅटिकली. थिंगा सांगणे करपी लोकूय आसा, आदले लोक आमचे ते. आनी सगळे बरे मागपा खातीर लोक येता. आनी हांव जेन्ना एवरी इयर जात्रेक वयता जाली 4 वर्सां जालीं, हांवूच पळयता की आमचो मुस्लीम लोक, आमचो कॅथलीक लोक मोठ्या भावार्थान येता. जशे हिंदू लोक कॅथलिकाच्या धर्माच्या फंक्शनाक वयतात, आमचे सेंट फ्रांसीस झेवियराच्या फेस्ताक वयता, आमचे मिलाग्रिसाच्या फेस्ताक वयता, म्हापसा मिलाग्रिस सायबिणीच्या फेस्ताक, तशे आमचे क्रिस्तांव लोक ह्या बाबऱ्याच्या पांया कडेन येता आनी वर्साक एकदां ताका दिवो पेटयता आनी तेचे कडेन मागता. मागतना ते आमचे सगळे लोक, स्पेशली जाणटे जे आहा,
कॅथलीक तशे हिंदू आमचे सगळे लोकां खातीर मागता. आमच्या कलंगूटचे जितके लोक आहात तेंचे हेल्था खातीर मागता, तेंचो धंदो बरो जावचो म्हणून मागता आनी कांय वायट येवचें न्हू आमच्या गांवाचेर म्हणून ते मागता. 2 वर्सां पयलीं जेन्ना आमी आयिल्ले तुमचे कडेन उलयताले तेन्ना बाबरेश्वराच्या आशिर्वादाचे तुमी आशिर्वाद आशिल्ल्या कारणान जायतीं कामां सुरू केल्ली आनी जी म्हाका दिसता 2 वर्सांक खुबशीं कामां तातूंतल्या पुर्ताक पावल्या. तांचो एक म्हाका बरो एग्जाम्पल दिवपाक शकता सर कसो? बाबरेश्वराच्या आशिर्वादान पयलो हांव जिखोन येयलो. सगळ्या देवांचो आशिर्वाद आसलोच पूण बाबरेश्वर देवा कडेन आमी पयले गेल्ले जेन्ना आमकां टिकेट डिक्लेअर जाल्ली आनी आशिर्वाद आमकां असो मेवलो की फटाफट आमचे सगळीं कामां जायत गेली, आमी जिखले आनी तेजे उपरांत जितकी कामां आमी प्रपोज केल्ली सरकारा कडेन आनी अंडर CSR एक्टिविटी पासून कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी सगळीं कामां आमी पूर्ण केल्ली आहा आनी लोक आयज पळयता म्हापसासून कलंगूट पासून अप टू शिंकेरी अप टू बागा ही सगळे कामां जी आहा ती आमी चालीक लायिल्ली आहा. थोडी कामां 70% कंप्लीट जाल्ली आहा. आतां जे सेवरेज नेटवर्क जे कलंगूटचे अंडरग्रावंड वॉटर पोल्यूट जाल्ले आहा ते अंडरग्रावंड वॉटर जे पोल्यूट जाल्ले आहा ते सारके जावपा खातीर आमी सेवरेज नेटवर्क स्टार्ट केला आनी देवाच्या आशिर्वादान हो नेटवर्क 90% कंप्लीट जाल्लो आहा आनी जो 10% उरला तो 1-1.5 म्हयन्या भितर सोंपता. आमचो गार्बेज प्लांट कलंगूटान फर्स्ट ऑफ इट्स कायंड इन एशिया आनी इंडियेक नंबर 1 अंडर स्वच्छ भारत आमी तो आतां इनॉग्रेट करपाचे आहा की कोस्टल बेल्ट नॉर्थ गोवाची कोस्टल बेल्ट सारकी साफ आसची, एक प्लास्टीक एक गार्बेज आसची न्हू म्हणून आमचे हे विचार आहा आनी हे विचार जर कंप्लीट करतले जाल्यार देवांचो व्हडलो आशिर्वाद जाय. कित्याक लोकांच्या मनांनी वचपाक जाय की आमी गोंया स्वच्छ दवरया, आमी गोंया क्लीन दवरया, आमी गोंया अशें क्लीन दवरया की लोक येता पळय ते म्हणपाक जाय की बाबा गोवा इज द क्लिनस्ट स्टेट इन इंडिया. अशें आमी करपाक जाय. हे आमी करतले जाल्यार देवाचो आशिर्वाद पयलो लोकांचेर आसपाक जाय, लोकांच्या मनान वचपाक जाय की आमी क्लीन दवरतले. आमी जेन्ना टेम्पलान वयता, देवळान वयता, देवूळ क्लीन आसता, देवळाचे सरावंडींग क्लीन आसता कित्याक सगळे लोक म्हणटा की हें देवूळ क्लीन आसपाक जाय. तशें आमी चिंतपाक जाय की आमचे रस्ते, आमचे वाडे, आमचे बिची आमच्यो म्हणून चिंतपाक जाय आनी लोकांनी सगळ्यांनी त्यो बिचीस सगळ्यो क्लीन दवरपाक वावुरपाक जाय. आनी म्हाका दिसता देवाचो आशिर्वाद सगळ्यान व्हडलें आसता आनी देव बाबरेश्वराच्या आशिर्वादान हें सगळें जाल्लें आहा आनी फुडें वचोन लोकांच्या मनांनी देव हो घालतलो की तुमी कलंगूट, कांदोली, बागा, कोस्टल बेल्टा खातीर तुमी कितें तरी करपा जाय कित्याक हेचेरूच तुमचें पोट आसा. म्हणजे ह्याच बेल्टाचेर ट्युरिजमाचेर आमी सगळे जगता, आमी सगळे जाण पोट भरता, कोण कामाक आहा, कोण धंदो चलयता आनी म्हाका दिसता लोकांनी जर तर काळजी घेत जाल्यार सगळें जातलें. आणि म्हाका दिसता तुमचो एक वेगळो विश्वास, एक वेगळो भावार्थ ह्या देवाचेर आसा आनी येस तुमच्या मनांतली जितली कामां आसा तितली नक्की पुराय करून घेतलो बाबरेश्वर देव. आनी थँक्यू सर, थँक्यू व्हेरी मच आमच्यान उलयल्या बद्दल. थँक्यू. थँक्यू व्हेरी मच. हांगासर जायत्या लोकांचो भावार्थ इतलो आसा ह्या देवाचेर की खुबशे जाण अख्ख्या गोंयांतल्यान लोक येता हांगासर, पूण गांवच्या लोकांचो सुद्दां तितलोच आनी ताच्याकून चड भावार्थ आसा कारण इतलीं वर्सां ह्या देवा कडेन ते चरणा कडेन वयतात, ताचे कडेन पुजा करतात. आनी अशेंच एक आमचे गांवचे एक व्यक्ती जे शांतादुर्गा संस्थानाचे सेक्रेटरी आसा आनी तांचो सुद्दां इतलोच भावार्थ आसा. तांच्यांनी खुबशे हांगासरली गजाली पळयल्या. तांचे कडेन उलया सुदेश शिरोडकर आमच्या वांगडा आसा. सर नमस्कार. नमस्कार. सर सगळ्यान पयलीं तुमचे विशीस कलंगूटच्या लोकां खातीर तशें पुराय गोंयच्या लोकां खातीर ह्या जात्रे निमतान. सगळ्यांक आमी देव बाबरेश्वराच्या 52व्या 52nd जात्रेक सगळ्या कळंगूटच्या तशेंच गोंयच्या सगळ्या लोकांक शुभेच्छा.
देव बाबरेश्वराचें नांव घेवन तशेंच शांतादुर्गेचें नांव घेवन आमचे कलंगूटचे सगळे लोक आपलो दीस सुरू करतात. आपल्या भुरग्या बाळांचें बरें जावचें म्हणून मागतात. आनी जात्रा ही अशी आहा की लोक आपल्या सोयऱ्या दायऱ्यांक घरा आपयतात आनी सोयरे दायरे सुद्दां न चुकता ह्या जात्रेक पांयां पडोंक येतात आनी तेंची कितें आंगवण आसता ती पुराय करता. बरोबर. आणि म्हाका दिसता आमी एक युनीक गजाल हांगासर पळयता ते म्हळ्यार सगळे घड लायतात हांगासर हाडून. ताजे बद्दल म्हाका थोडें कितें सांग. घड आतां कितें आसा, आमी ल्हानपणी पासून आमी भुरगे जेन्ना शॉर्ट पॅन्टीन हांगर मातयेच्या कळशांचेर खेळटाले तेन्ना पासून लोक हांगासर घड म्हणून केळांचो घड आंगयताले आनी कितें तरी मागणें आसतालें तेंचें की हे बाबा म्हाजें काम जावचें बाबरेश्वर देवा, तें काम जातकच हांव तुका फुडल्या वर्सा घड दिता, अर्पण करता. आनी जशीं जशीं लोकांची कामां जायत गेलीं तशें तशें हे घडांचें प्रमाणूय वाडलें. आतां इतले लोक घड घेवन येतात, हजारांनी लोक घड घेवन येतात आनी ती माटोळी बांदून एकदम प्रफुल्लीत अशें वातावरण जालें. फॉरनरां मदीं, इंडियनां मदीं, टुरिस्टां मदीं द बनाना फेस्टिवल म्हणून हो संपूर्ण गोंयभर न्हू तर संपूर्ण विश्वान, संपूर्ण जगान हो फामाद फेस्टिवल जाल्लो आसा. आनी आमी हेंय पळयल्लें आसा की थोडे टुरिस्ट ह्या फेस्टिवलाच्या दिसांनीच हांगासर येतात गोंयान. कित्याक इट इज बिकम लायक अ व्हेरी युनीक फेस्टिवल वीच इज सेलेब्रेटेड इन द नेम ऑफ बनाना. आनी देव बाबरेश्वराचें अशें आसा की ते सगळ्या जाती धर्माचे लोक हांगासर आपल्या भावनेन सारके आर्थतेन येतात हांगासर आनी आपली कितें मागणी आहा ती पुराय मागता आनी आपलें कितें पूर्ण जालें म्हणटकूच घड, तेल हांगासर दितात, थोडे महाप्रसाद दितात आनी जात्रेचे एक 7-8 दीस हो कार्यक्रम चलता आनी सदांच हांगासर महाप्रसाद आसता. एवरी डे मोर देन 2-3 हजार लोक जेवतात हांगासर आनी एक तरेचो एक 8-10 दिसांचो हो उत्सव. म्हणजे जशे बिझनेसमॅन आसा जे बिचार आपलो धंदो करतात, हॉटेलवाले आसात, बाजारवाले आसात, लोकल आसात, टुरिस्ट आसात, इंडियन, फॉरेनर, तशेंच बारीक लोक अशे हॉकर्स, हे सगळे लोक एक जातात आनी हो बाबरेश्वराचो उत्सव मनयतात. म्हणजे टॅक्सीवाल्यांचो सुद्दां खूब आवडता आसा कारण खुबशे लोक थंय टॅक्सीवाले सुद्दां येतात थंयसर. सी कलंगूटच्या लोकांचो टॅक्सी हो प्रत्येकाचो बिझनेस. प्रत्येक घरांत तुमी वचात 1 किंवा 2 नाजाल्यार घरांतलो एक तरी भाव हे टॅक्सी बिझनेसान किंवा हॉटेल इंडस्ट्रीक रिलेटेड आसा. आनी टॅक्सीवाल्यांचे म्हणटू सगळेच आसात, बायकवाले आसा, प्रायवेट टॅक्सीवाले आसा, सगळे म्हणजे सगळे धंद्याकार म्हणटा पळय तो एक आपलो घरचो एक घड आनी आपल्या एक धंद्याचो म्हणून एक घड बाबरेश्वराक अर्पण करता आनी तांकां देवान दिल्लें आसा म्हणून तांकां दिसता देवाक दिलें म्हणटकूच खूब दिता देव परतून. तशीच आतां ती स्टोरी. कसली एक कार्यक्रम करतले जाल्यार सगळ्यान इम्पॉर्टंट जी गोष्ट आसता जो एक मनीस आसता तो म्हळ्यार अध्यक्ष. आनी येस बाबरेश्वर देवस्थानाचे जे आतां जात्रा आसा आनी इतले सगळे प्रोग्राम जांच्या खांद्यार आसा ते ह्या बाबरेश्वर देवस्थानाचे अध्यक्ष उदय शिरोडकर आमच्या बरोबर आसा. सर नमस्कार. सर म्हाका एक सांगात, ह्या सगळ्यान पयलीं तुमचे विशेश पुराय कलंगूटच्या लोकां खातीर आनी पुराय गोंयकारां खातीर ह्या जात्रे निमित्त. हे श्री देव बाबरेश्वराची जात्रा ही 52वी जात्रा आसा. आमचे विशेष आसा सगळे ग्रामस्थ आनी आमचे सगळे गोव्यातले लोक हांकां 52व्या जात्रे सवाय प्रितीत शुभेच्छा व्यक्त करता. ह्या जात्रेचे एक वेगळेपण म्हळ्यार सर ह्या जात्रेची घडाची जात्रा अशी म्हटली वयता, ते वेगळेपण आमकां पयलीं सगळ्यांक सांग. घडाची जात्रा म्हणून हो एक आमचो राखणदार देव बाबरेश्वर, हेका एक नवस करता देव, आपले कितें सांगणे बिगणे करता आनी त्या निमित्तान एक तेका एक गडाची आंगवण अशी तेका हें करता. आपलें काम जाल्या उपरांत तेका एक गड असो एक आंगयता. तुमी अध्यक्ष आसा ह्या देवस्थानाची सद्या, सो तयारी भरपूर करची पडटा आसतली. कशी कितें तयारी जाता ह्या सगळ्या जात्रेची? तयारी म्हणटकूच ही आमची सगळी ही आमचे कार्यकारिणी सदस्य आसता, सगळे आमी एकमेकान काम करून ही जात्रेची तयारी चालू आसा. कितें कितें प्रोग्राम आसा ह्या वर्सा पळोवपाक? ह्या वर्सा पयले दिसा आमचे लघुरुद्र जाता सकाळी, तेच्या नंतर रात्री आमचे दशावतारी नाटक आनी दुसऱ्या दिसा सार्वजनीक पुजा आसता आनी मागीर आणखी 5 दिसा आनी 7वे दीस आमच्यो पुजा चालू आसता. तशेंच फेरी व्हडली आसता हांगा. फेरी व्हडली आसता आनी सगळे हांगा कार्यक्रम आसता, सगळे आमचे गांवचे लोक हांगा कार्यक्रम करता. 7वे दीस हांगा बरे कार्यक्रम आसता, ऑर्केस्ट्रा नाटकां आसता.
जितलो भार एका अध्यक्षाचेर आसता तितलोच म्हाका दिसता भार बाकीच्या कार्यकर्त्यांचेर आसता जे ह्या देवळा खातीर काम करतात. तशेंच एक मेंबर आमच्या बरोबर आसा यशवंत आमच्या बरोबर आसा. यशवंत नमस्कार. नमस्कार. सगळ्यान पयलीं तुमचे विशीस आमच्या कलंगूटच्या लोकां खातीर तशेंच आतां ह्या देवळान जायते पुराय गोंयचे सुद्दां लोक येतात तांच्या खातीर विशीस. सगळ्यां पयलीं हांव आमचे भक्त जे आहा श्रीदेव बाबरेश्वराचे तांकां जात्रोत्सवाचो हार्दिक शुभेच्छा दिता. आमच्या गांवचे तशेंच संपूर्ण गोंयभर आनी भारतभर जे पासून लोक इंटरनॅशनल ट्युरिस्ट हांगासर येता आमची जात्रा पळोवपाक, ते पिक्चर्स घेवन वयता. म्हाका दिसता आमची ही बाबरेश्वर देवाची जात्रा जगभर फेमस जाल्या एज अ बनाना फेस्टिवल म्हणून म्हाका दिसता. आनी एवरी इयर आमचे हे गड जे आसता आंगवणीचे एकल्या एकल्याचे विशीस घेवन येता, ते काम सांगणे करता आनी नेक्स्ट इयर ते गड घेवन येतात. अशें करून करून आमचे म्हाका दिसता भरपूर गड लोक येता पयसून पयसून येवंक लागल्या आनी म्हाका दिसता तांकां तसोच देवाचे आशिर्वादूय सगळ्यांक मेळटा. ताका लागून हांव सगळ्यांक एक जात्रोत्सवाचो हार्दिक शुभेच्छा दिता. कलंगूटचे जे बिझनसमॅन आसा ज्यांचे खूब बिझनस आसा हांगासर, टॅक्सी बिझनस आसा तशेंच हॉटेलियर्स आसा, तांचो सुद्दां हांगासर खूब वेगळो विश्वास आहे देवाचेर आनी ते आवर्जून ह्या देवा कडेन येतात. ताचे बद्दल थोडें कितें म्हाका बिझनसमॅन आमकां सगळ्यात मदत करपाक आपुणूच फुडें येता. तशेंच कोस्टल बेल्टाचे जे आमचे फिशरमॅन आहा ते सुद्दां हांगासर. आनी ही अशी जात्रा की आमची हिंदू धर्माचीच न्हू, हांगासर क्रिश्चन लोक येता, बाकीच्या धर्माचे लोक येता. आनी म्हाका दिसता हो आमचो एकठांय येवपाचो एक कारण जात्रेच्या निमतान. आनी तशेंच बिझनसमॅन जावं टॅक्सी फेलोज कोणूय कसल्याय बिझनसाचे ते आपूण येवन हांगासर आमकां कितें मदत करता जावं आनी कितें तरी. आनी आमी आतां ठरयल्लें आहा हें देवूळ जें आहा तेका आमी रेनोवेट करून बरें देवूळ करपाचें आनी हेच्याक बरें आमी लोकांक फेसिलिटी दिवंक सोदता. म्हाका दिसता हे एक अशें देवूळ आसा गोंयांतलें जाची सुंदरकाय हांगासरलो बीच, हांगासरल्या सायडीकूच आशिल्लो बीच सुद्दां वाडयता. आनी कलंगूट म्हटल्यार काय बीच पयलीं येता, ताच्या नंतर जी देवळां हांगासरली आसा ती तितलीच सोबीत आसा. अशेंच एका देवळा कडेन आमी आसा सद्याक बाबरेश्वराची जात्रा 28 तारखेक. एंड हे जात्रेचो सगळो भार जो आसा तो अध्यक्षाचेर आनी सगळे जे हांगासरले कार्यकर्ते तांचेर आसा. सगळ्यात पयलीं तांची नांवां जाणून घेवया आमी. तुमचें नांव? संजय माडकर. संजय वीरेंद्र कोरगांवकर. वीरेंद्र महादेव कलांगूटकर. महादेव कलांगूट. अर्जुन शिरोडकर सेक्रेटरी. सेक्रेटरी. लक्ष्मण सादरो शिरोडकर अध्यक्ष. उमेश दिवकर मेंबर. कृष्णानाथ नांदवडकर कलांगूटकर मेंबर. म्हाका दिसता ही एक युनिक जात्रा आसा जी इंटरनॅशनली फेमस आसा एज अ बनाना फेस्टिवल. आनी हांगासर पळोवंक गेल्यार तितलोच सोबीतकाये खातीर तितलोच वाव आसा. सगळ्यान पयलीं हे जात्रेचें म्हत्व जशें आमकां प्रेजिडेंटान सांगलें सिनेक ब्युटी आसा ताचे बद्दल म्हाका थोडें कितें सांगा. हांगा कितें आसा हे करंजीचें जे झाड आसा त्या करंजी झाडा खाली म्हणजे बाबरेश्वर वसलेलो आसा. आयल्ले जे आमचे जाणटे आसले फिशरीज म्हणजे सुरवात पासून तेंच्यांनी एक दर्यान कितें तरी बरें कितें आमकां मेळचें ह्या उद्देशानसून हांगासून एक जाणट्यांनी एक देवळी घुमटी कशी केली आनी तेंच्यांनी पुजा कशी धाकटुली बांदल्यांनी हें सुरू केलें. तेन्ना तांकां फिशान भरपूर मुसले मेळांक लागले, भरपूर फीश मेळांक लागले. आनी त्यामुळे तेंच्यांनी कितें केलें त्या दृश्टीनसून हांगा एक स्थापना पुजा म्हळ्यार ल्हव जत्रेचें स्वरूप येयलें. आनी 1964 हे भरभराट जाली तेजी. आनी आतां मागीर कितें जालें पयलीं हे जाणटे आनी एक सीमे पुरुश्कर एक समाज आसलो की ते आपुणूच चलयताले. मागीर कितें केलें की अशा पद्दतीन चलना हेंचे कडेन थोडीशी म्हणजे तेणी सबंद गांवांक हें केलें की बाबा सबंद गांव जर भितर पडलो जाल्यार जात्रा मोठ्या प्रमाणात जावंक शकता. आनी त्या 1964 ही जात्रा मोठ्या प्रमाणात जावंक लागली. 50वो जालो, आतां 52वो जालो. आनी आतां भुरगे जे आमचे भितर सरलेले उमेदी काम करणारे धडपडी अशे उद्देशान भरपूर जाल्ले आसा. प्रत्येक वर्सा आमचे इतके इन्कम जाता. ह्या उद्देशान आमी आतां ठरयल्लें आहा की देवस्थानचे जे ओल्ड स्वरूप तशेंच आहा, मातशें आमी रेनोवेट केल्लें आहा. आतां तुमकां सांगलेलें त्या प्रमाणे फुडें आमी एक बोडगेश्वर देवस्थान कशें आहा त्या पद्दतीचे उबी मूर्त आनी बरें जावचें. आनी ते गांवांत सबंद ते राखणदार आहा तो राखणदाराक अशें दवरूंक जायना कित्याक राखणदार आमचे गोंगवटचेच न्हू, गोवा सगळें हें करा. तशी आमची दुसरी देवी आहा ती शांतादुर्गा आहा, ती शांत आनी राखणदार म्हणजे दोगांयचे जे हे आसा ते शांतादुर्गा आनी बाबरेश्वर यांच्यामुळे संबंध गांवचे जे आमचे कल्याण उद्योग धंदे लोकांचे हांगासून जे पर्यटक येयल्ले आसा ह्या पर्यटकांचे मुळे आपले टॅक्सी यांचे सगळे धंदे बिंदे व्यवस्थित चलता, तांकांय 4 पैसे प्राप्त जाता आनी गंगोटची एक प्रकारे भरभराट जाल्ली आसा. म्हाका एक सांगात की हांगासर
घड जे लायता हे केन्नाच्यान घड लावप, घड हाडून एक अर्पण करप आनी जे वयर बांदप, माठोळी कशी बांदप, हे केन्नाच्यान सुरवात जाली हाजे बद्दल? ती पहिली पासून जाली, कित्याक हे बाबरेश्वराचे आदिस्थान बागा पर्वताचेर आहा. त्या थंयचो बागा पर्वताचेर चडपाक खूब डिफिकल्ट. ते वर्सासून एकदां आमची जेवणी जाता तेन्नाच आमी थंयसर वयर चडोन वयता. पावसाच्या पयले हेका ही आमची ही जावची आदी श्रावणाच्या पयल्या आयतारा नाल्यार बुधवारा तेन्ना आमी थंय वचोन तेजें हें करता. कित्याक थंय वचोंक जायना म्हणून मागीर ताका आमी ते आमच्या जाणट्यांनी प्रसादाचेर विचारलें, बाबा तूं एक तुजें स्थान दाखय, आमकां चडोंक जायना. तेन्ना तेणेन एक करंजीचें झाड, हें करंजीचें झाड वखदी झाड. तूं खंयचोय कितें घावो जालो आनी कितें जालें तर ते एक मातशी साल काडून न्हू तरणे फळ आहा पळय तेजें हें ते गायाक लायशीत तर तुजो घाव हे जालोच म्हणून सांगता तो हे वखदी आनी सारको जाता. आनी हेजी आख्यायिका आख्खी जगभर पसरलेली आहा. कित्याक हे जसो दर्या सम्राट वेता तसोच ह्यो हांगर वेताळाच सारको दर्याचो सम्राट. कित्याक तो सारके न्हांवपाक बी वेताळाच भाशेन वयता. हेजे दोन एक आमचो दूधसागरा वयलो दूधसागराचो मानकरी आनी साळेश्वर बोडगेश्वर हे तेजे साथीदार एकदम भक्कम. हे तर हेंकां तर तिगायकूय तर एकठांय तर उलो केले तर तुजें काम जालेंच म्हूण समज, जे काम 100% जाता. ही जी आख्यायिका आहा हांगर. घड बांदप ते केन्नाच्यान सुरू जाल्ले? म्हणजे पयलीं म्हाका दिसता केळी बीन अशें अर्पण करता आसतले, 5-5 केळी. आतां घड बांदप बीन केन्नाच्यान सुरू जालें अंदाजे? पहिले केळी 5-5 दवरताले हाडून आनी मागीर कोणाची कामां जाता कितें जाता मागीर तर घड हाडून बांदूंक लागले. 51 पासून घड हाडून दितात आनी दिल्ले आहा अशें. म्हणजे तेजें काम व्हडलें, जशें काम व्हडलें आसा पळय तशें तो आपले सांगणे करता, बाबा आपल्याक जावचें 51 पासून घड हांगर हाडून दिल्ले आसा. हे मनीस आहा हांगर. पूण वार्षिक आमी पळयता की इतले घड आसता. अंदाज कितले घड हांगासर पावतात अंदाजे? अंदाज 5,000 गट पावता. 5,000 घड पावतात. पयले दिसा कमीत कमी एक 2,000चे वयर गट येता पयलेच दिसा. तुमी ते सगळे घड बांदतात हांगासर? आणि पयले दिसा बांदता आनी दुसरे दिसाच्यान आमी रातची पावणे स्टार्ट करता. अशें फेस्टिवल आनी अशी जात्रा जावपी म्हाका दिसता एकूच देवस्थान आसा आख्ख्या गोंयांत जे इतले प्रमाणान घड येता आनी इतले एक ट्युरिजम डेस्टिनेशन कशें एक फेमस आसा. कारण बनाना फेस्टिवल म्हणून जाल्ले आहा बनाना फेस्टिवल म्हणून जाता. आतां ट्युरिजम येतात पळय आनी ते वार्षिक आसता थोडे, ते म्हणटात आमी फेस्टिवल मुद्दाम पळोवपाक येता. ते हांगर मागता आनी दुसऱ्या वर्सा ताका भुरगीं जाता. कित्याक हो काळ साखळी घडलेलो आहा. ताका एक 15-20 वर्सां जालीं भुरगीं जायनासलीं. ताका कोणी तरी सांगलें तूं वचोन हेचे कडेन मागणें माग म्हणून. तो त्या वर्सा हांगा मागणें मागलें आनी ताका दुसऱ्या वर्सा चड जालो. देवाची कितें आंगवण फारीक केली पूण इतको आमच्या देवाचो हें आहा, विश्वास आहा आनी तो 100% कोणाची कामां करून दिता. आनी एक पळयलां की आतां आमी 50व्या जात्रेकूय आमी हांगासर आयिल्ले आनी आतां परत 52व्या. म्हाका गेल्या वर्सा आमी पळयलें की खुबशे एक्स्ट्रा लोक हांगासर वाडले. तशेंच फक्त कलंगूटच्या लोकांचे न्ही, पुराय गोंयचे लोक येता हांगासर. म्हणजे एक वेगळो भावार्थ आसा तांचे. भावार्थ हेच आतां सांगलें कितें आहा तर आतां एक कोण खोशेन हांगा हें करता, थोडे एक आंगवणी करता, जे वाडत वयता. आतां पयलीं आमचे जेन्ना आमी सुरवात घेतलेली 1960 आमी जेन्ना पयली सुरवात केली, आमी जेन्ना घेतलेली, आतां ट्रस्ट केली आमी 2006 तेन्नासून आमी घड 1,000, 1,500, 2,000 अशें वाडत गेले. म्हणजे हेचो भरभराट जाता. लोकांक तेचे प्रसिद्धी भरपूर जाल्ली आसा आनी त्यामुळे अरे बाबरेश्वर मारे अशें घड घेवन वचोंकूच जाय. कित्याक आतां हेणें सांगलें आंगवणे आसूं किंवा खोशेन आसूं, अशें कोणी 21 म्हण, कोणी 11 म्हण, कोणी 5 म्हण, आतां 51 अशें घड घेवन येतात. आतां ते पयशाचे प्रश्न येना आनी तेंचे मनोकामना कितें आसा पळय ते बाबरेश्वर पूर्ण करता. म्हाका दिसता एकमेव अशें ठिकाण आहा की कळंगुटेंत बाबरेश्वर देवस्थानाचे की इतके घड येतात आनी तेच आमी तेजें उत्पन्नय जाता आमकां. ते आमी पयले दिसा दवरता, दुसरे दिसासून आमी 5-6 दीस आहा तितके पावणी करता. आनी की तुमकां आतां इन्फ्रास्ट्रक्चर वायज खूब वाडोवचें पडटलें, तुमी तें चिंतलां. कारण म्हाका दिसता आनीक 10 वर्सांनी 20,000 घड येवपाक शकता. तेन्ना तुमचें कितें? म्हाका दिसता देवीचे आमकां कौलय जाल्लो आहा, कौल प्रसादूय जाल्लो आहा की हे आतां जावपा खातीर. पण बाबरेश्वर समज आमी अशें दवरलेले आहा जागा ही की आमी ती जागा घेवपाची आमकां जावो, नाल्यार ही जात्रा खंय भरतले. आतां समज कलंगूट सारके एरियान तुमी जाणा खंय जागो मेळपाक मुश्कील. थँक्यू व्हेरी मच. तुमी इतल्यो गजाली केल्यो आमच्या बरोबर. त्या खातीर देव बरें करूं. देव बरें करूं. थँक्यू. हय थँक्यू.
म्हाका तुम्ही बदलच्यान ही इंटरेस्टिंग स्टोरीज ऐकल्यो ज्यो देवळा बद्दल आसा आनी हे देवूळ सद्याक बिचा वयल्यान म्हाका दिसता 100 मिटराचेरूच आसा आनी इतलें सुंदर अशें देवूळ म्हाका हांगासर येयल्या उपरांत दर वर्सा खूब बरें दिसता मन सारकें खूब प्रसन्न अशें जाता. पूण ह्या देवळाची तुमी म्हायती जी आयकली आनी जर तुमकां सगळ्यांक दिसता आसतलें की ह्या देवळान एकदां तरी विजीट करपाक जाय. जात्रेक जर तुमी येवपाक सोदतात जाल्यार 28 फेब्रुवारी ते 7 दीस पर्यंत लगातार हांगासर जायते प्रोग्राम जावपाचे आसा. सो त्या प्रोग्रामांक तुमी येवपाक शकता. सो ही आशिल्ली म्हायती देवस्थाना बद्दल म्हणजे बाबरेश्वर देवस्थाना बद्दल आणि हो प्रोग्राम हांगासरूच सद्याक सोंपयता. तुमकां हो प्रोग्राम कसो लागलो ते आमकां नक्की कळयात. आमचे features@prudentmedia.in ह्या ईमेल आयडीचेर कळोवं शकता.